दिवाडे ग्रामसभा आताच कंप्लीट जाल्ली आसा, सोंपलेली आसा. कोटेजीचो विशय स्पेशल ग्रामसभा आयज आपयल्ली पंचायतीन, गोलती नाबिल्ली पंचायत. आयचो विशय म्हाका दिसता, आयचो विशय बद्दल मातशें कितें सांगशी? आज खरें म्हणचें जाल्यार हांव आमच्या दिवाडकारांचे आनी दिवाडकारांक वालोर दिता, कारण तेंच्यांनी आज स्पेशल ग्रामसभा जो तेंच्या गांवांत हांगा इको टुरिजमाचो प्रोजेक्ट म्हणजे इको रिसॉर्ट टुरिजम डिपार्टमेंट जो हांगा येवपाचो गव्हर्मेंटान ठरयल्लो आसा ताका विरोध करपाक आज ह्या दिवाडकारांनी हांगा ग्रामसभा आपयली. आनी त्या ग्रामसभेक हांव उपस्थित आसलो, पण हांवें पळयलें की जें डिस्कशन जालें ग्रामसभेक की प्रत्येक जाणांनी ह्या प्रकल्पाक विरोध केल्लो आसा. आनी खरेंच वालोर दिवाडकारांक, कारण अशे प्रकल्प जर गांवांत येयले गांवची अस्मिताय आनी गांवची जे सोबीतकाय आसा ती काबार जातली. आनी आमी पळयता की भारतीय जनता पक्षाचें सरकार वेळोवेळी आज आमी पळयता की 17 to 39 ए संदर्भात आमी पळयता की आजचे गोंय काबार करपाक फुडें सरलेलें आसा. आतां ह्या प्रोजेक्टाच्या संदर्भांत जर उलयत, खरें म्हणचें जाल्यार ही कम्युनिटी जागा आनी चर्च प्रॉपर्टी ही गव्हर्मेंटाक दिल्ली काही कारणा खातीर. तें कारण म्हणल्यार की ही प्रॉपर्टीचो वापर गोंयच्या लोकां खातीर जावप, ह्या दिवाडकारां खातीर जावप. पूण सरकार आज खंय तरी लोकांचेर म्हणजे लोकांक कुशीक दवरून हांगा त्या जागेन प्रकल्प हाडपाचो सरकारान ठरयल्लो आसा. आनी आमी पळयता की त्या जागेत कुशीक आमची अवर लेडी ऑफ पायटी चर्च आसा, आमच्या सायबणीची चर्च आसा, मागीर आमचें देवूळ आसा गणपतीचें सगळें. अशा पद्दतीचे प्रकल्प हाडून हो सरकार कितें दाखोवपाक सोदता की गोंय काबार करपाक सोदलो आसा हें सिद्ध करपाक सोदता. फाल्यां एज अ लिडर तुमी वळवयकार TMC म्हाका दिसता पयलीं तुमी कॉन्टेस्ट केले कॉन्स्टिट्युएन्सी, तुमचो लागचो संबंद ह्या आयलंडाचेर आसा, दिवाडीचेर. तर फाल्यां सकाळी सरकारान जर अशें फुडें गेलो प्रोजेक्ट विदावट लोकांक कन्सिडर करनासतना, जाल्यार तुमचो सहभाग कसो आसतलो? आमचो हांव तूं पळयत जाल्यार आमी वेगळे वेगळे, हांव आतां ह्या दिवाडे गांवांत म्हजो गेली जवळ जवळ 25 वर्सांचो संबंध लागचो समोर हांव गेली 25 वर्सां ह्या दिवाडे गांवांत म्हाका येवपाची संदी लोकांनी दिल्ली आसा. आनी तशेंच आमी पळयता की मतदारसंघात सुद्दां आतां ओल्ड गोवाचो इशू आमी घेतलेलो आसा आनी त्या इशूक हांवें प्रखर विरोध केल्लो आसा. आनी हांगा सुद्दां लोकां बरोबर रावपाक हांव येयल्लो आसा. आनी लोकांक जर सपोज लोक जें कितें एज्युकेशन करतले ताका पूर्ण पाठिंबो म्हजो आसतलो, ताका पूर्ण पाठिंबो म्हजो आसतलो, कारण लोकांक हो प्रकल्प नाका. हांव आमच्या दिवाडेच उलयना, आमच्या हांगा दिवाडे हे सुंदर बेट आयलँड, सुंदर सोबीत आयलँड. त्याच्या नंतर आमी दिवाडे आमचे ओल्ड गोवा पळयला, त्याच्या नंतर आमचो सांतिस्थेव आसा. सो हे सगळे आमच्या समाजात आसा. बायट घेता अरे पर्सनल आमची ग्रामसभा मरे, ग्रामसभेक